गाइस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतले. आता ना टायम कितलो 9:30 बी जाले आसतले पळयता सारके. हय 9:34 जाले आनी हांव वयता चावडेर म्हयन्याचे राशन हाडपा खातीर. हांव देवा सकाळीं पावून येयल्लें स्कुलाक, सो दॅट म्हाका बायक मेळपा जाय म्हणून. आनी आतां ना बेगीन कित्याक वयता, बागायतार बी ओपन जाता 9 आनी एक पावस बी सद्या पडना, सो पावस पडचे पयलीं वचून घेवन येता. नाल्यार पावस पडला तर सगळें चिकचिक जाता आनी तें सगळें सामान भिजता बी सकयल दवरल्या नंतर गाडयेच्या. सो बेगीन वचून येता. अजून रांदलां बी, आयदन बी कांय धुवला. येवन सगळें काम करतना जस्ट हांवें कपडे धुला आनी कांयच केलें ना. सो बेगीन या, बेगीन येवया. A few moments later. गाइस, हांव पावलें घरा कडेन. हालत पळय, हेल्मेट घालना कितें चलतें, सगळे केस भायर सरले. आनी आतां तुमकां दाखयता हांव कितें कितें घेवन येयलें तें. चिप्स, हे चिप्स आहा न्हू, एक व्हिडिओ करपा जाय तेजे खातीर. कम्फर्ट, हे चापपा लागून, हे म्हादेवा खातीर केक. कसलो केक खबर आहा? रवा केक. केक म्हाका बी आवडटा, खूब बरो लागता रवा केक. स्पंज कमेंट करून सांगा कोण कोणाक रवा केक आवडटा. कॅरट केक बी आवडटा म्हाका, पूण कॅरट केक खूब गोड आसता. ह्यो ना सारकें मिडियम, लायक तोंडाक घालना तर मेल्ट जाता अशें करून. आनी नेक्स्ट हांवें जिंजर गार्लीक पेस्ट. इतलें सामान हाडलें हांवें. आतां तुमी म्हणटली बागायदारां वचून इतलें सामान आनी हेंच हाडपा खातीर हांव बागायदारां गेल्लें. ना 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 ना, हांवें इतली व्हडली लिस्ट केल्लें हाडपा खातीर. म्हळ्यार हांव चिंततालें 2 म्हयन्याचें ह्या कडेन स्टॉक करून दवरतलें म्हूण. ओके, पूण जेन्ना बागायदारा कडेन पावलें तेन्ना बागायदारा कडेन तेजे मुखार अशें करून पार्किंग आसा. ओके, उलयता चावडेवेली बागायदारा कडेन. ओके, त्या बागायदारा कडेन सकयल ज्या कडेन मेन रोड आसा पळय तितली म्हळ्यार व्हडली गाडी आसा आनी बारकी गाडी वचपाक चान्सच ना आनी पार्किंग बी ना. बागायदाराच्या ह्या सायडीच्यान SBI आसा. ओके, आनी SBI कडेन सुद्दां प्लेस ना. इतली गर्दी. आनी आयज म्हयन्याचो फर्स्ट दीस न्हू, आयज 2 सप्टेंबर. सो लोकांची सॅलरी मेळ्ळी पळय 31st, तेंच्यो बायल्यो सगळ्यो त्यो सॅलरी आपल्या बँकांतल्यान पायल्या. म्हणल्यार आयज सगळें सामान घेवपाक सांग. चतुर्थी बी येता, सो सगळ्यांनी चिंतलें आसतलें की आयज सामान घेया म्हूण. इतली सो त्या गर्दे पळोवन हांवें चिंतलें नाका रे बाप म्हूण हांव आनी आयज वचना. हांवें म्हाका सामकें अर्जंट आसलें कम्फर्ट, सारकें सोंपलेलें. तेंच हांव ना खंयची दुसरी शॉपा वयल्यान घेवन येयलां आनी हांवें कांयच जालना. आनी आतां सगळें म्हादेव हाडटलो. म्हादेव पळयता, म्हादेवा सांजचे वेळेला धाडटा आसा पळय, तो गेलो न्हू जाल्यार ताका हाडपा लायता, नाजाल्यार हांवूच वचून हाडटलें. नंतर कितें सांगतलें म्हादेवाक इल्लें करून हाड म्हूण. कितें तितून भितरलें खंयचें एक ऑप्शन ऑप्ट करता हांव आनी ताका हाडपा लायतलें. आनी ह्या दिसांनी बागायदारां वचपाना, इतली गर्दी सारकी. गर्द्या पयल्यार जाम जावपाचो मनीस. आतां मातशें बसता आनी एक व्हिडिओ शूट करता, ते नंतर मेळटा तुमकां. पयलीं ना उलयता हांव विसरलेंच. इल्लें उदक पिता, सामकी तहान लागली. थिंक आसता तेन्ना दिसतालें त्या शॉपाचेर गेलें ना हांवें हाडपाक, तेन्ना म्हाका दिसतालें तें लिमका नाल्यार अमूल मिल्क घेवन पियो ना. पूण हांवें चिंतलें घरा कडेन वचून गरम उदक पिता म्हणून. अशें गळ्याक बरें दिसलें. आतां व्हिडिओ शूट करता, मागीर मेळटा तुमकां. पळय आं टायर कसो आसता, वारो गेलो बी गा म्हूण. हा न्हू सकाळ हांव चलयता पळय तेन्ना म्हाका दिसताली की सांग आसतली. कितें सांगता तुमकां, चलयतना म्हाका न्हू अशें दिसतालें हालता म्हूण. सो ताका हांवें सांगलें वारो सारको आसा पळय म्हूण. आनी गाडयांत पेट्रोल थोडें आसा.
ते भी घाल म्हूण सांगलें ताका आतां ट्यूशन घेवपा येयला। गाइस आज मैंने टाइम से ख़त्म किया ट्यूशन और अब मैं निकल रही हूँ घर के लिए। चल के जाना पड़ेगा क्योंकि महादेव नहीं है, तो आज कितने दिनों बाद मैं ना इसे चल के जाऊँगी। रास्ते में आज मुझे बहुत सारी गाड़ियाँ दिखी क्योंकि आज मंडे है और मैं अभी ना आपको कुछ दिखाती हूँ। ऐसे जा रही थी तो अशी माझी नजर पडली। ओके सो तुमकां दाखयता हांव। ही पळय फुलां तायकिळाची तुमी सगळीं पळयता आसतलीं जे कोण मागीर हिंदी ऑडियन्स आहा पळय ती पळय। हे है तायकिळो के फूल देखो कुछ इस तरीके से दिखते हैं और उसमें ना ये वाले इसमें बीज होते हैं। अनेक दाखय तुमकां कितने। ओके जी भुरगीं आसा न्हू तेंच्यान सगळ्यांनी खायले आसतलीं। आतां हांव जें दाखोवपा आसा न्हू तें हाडपा खातीर ना ती कामतां बी वयता आसतलीं आनी तेंकां नाजाल्यार तेंगे मम्मीन बी हाडून तांकां दिली आसतलीं आनी तेंच्यान खायले आसतलीं। आमी बारीक आसतानी कामतां वचून खातालीं नाजाल्यार खंय मेळटा काय पळयतालीं। सो दाखयता तुमकां। सान अशें मुखार वचपा सो मुखार वचना हिंगसान दाखयता तुमकां। म्हाका भंय दिसता सगळी काटी काटी आहा थिंगा। टन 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 चिपटा सारकी फुल्ल लागल ताका कळ्ळें पळय सारकी पळय ना ती हरवीं आसा। सो जेन्ना हांव पिकतलें खबर आहा तेन्ना दाखयता तुमकां हां। आनी जेन्ना पिकता खबर आहा बस गेली। जेन्ना पिकता खबर आहा तेन्ना हांव तुमकां दाखयता। ते हरवीं जेन्ना आसता न्हू चिपटा तेन्ना कडू आसता आनी पिकतना बरी गोड लागता। आतां म्हाका कमेंट सेक्शनाक सांगात कोण कोणी चिपट खायल्या आनी कोण कोणी चिपट खायली ना ती। तुमकां हिंगसा पार्सल करपाक शकपा ना म्हण सांगता तुमकां। ओके हांव तुमकां खात तेन्ना दाखयतलें। इतले दीस हांव येता पळय केन्ना नजर पडना नासलें आयज नजर पडलें। आनी 3 झाडां आसाय 3 हिंगेक आसा हिंगेक आसा हिंगेक आसा आनी हिंगेक आसा। अशें करून हिंग सगळ्या एकूल आनीचे खुबशीं झाडां आसाय। सगळीं चिपटना एक बरो पिकना जाल्यार पुरो। एक बरो पिकल्यार न्हू म्हाका मागीर खावपा जावपाना सगळीं वांगडा एक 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 झाड करून पिकल्यार पुरो। ओके आतां हांव वयतां चलत। पावत म्हळ्यार पावस पडना जाल्यार पुरो कित्याक पावस पडल्यार म्हाजे कडेन पॅन्ट ना हांवें फकत वयली टॉप घेवन येयल्या। कितली शाणी पळय हांव। हांवें ताका सांगलें न्हू गाडये टायरां मातशें पळय म्हूण। आतां तुमकां सांगतलो कितें जालें तें। हाँ टायर क्या जाम हुआ। कितना पड़ेगा उसको? हाँ आज सांग कितें जालें तें। हांव जेन्ना असो वतालो पळय न्ही रुमांतल्यान तें वतालो पळय घरा कडेन घरा कडेन तेन्ना कितें जालें सारकें वारो आसा पळय न्ही तो मातसो कमी कमी असो दिसतालो म्हाका टायरां सारको। आनी मागीर तेका लागून पेट्रोल पंपार गेलो आनी पेट्रोल पंपार तेका दाखयलें जस्ट टायर चॅक कर म्हणून वारो चॅक कर म्हणून। आनी तेणेन चॅक केलो जाल्यार मागीर कितें जालें सारकें मागीर तेका विचारलें हांवें हवा कम था क्या न्ही सही बराबर था म्हणपाक लागलो। कळ्ळें मागीर तेका लागून मागीर हांवें कितें चिंतलें सारकें हाजें बी म्हणलें ना कितें खबर आहा पयशे हांव तुका दिना कित्याक हवा आसा पळय तो सारको आसा म्हणजे आतां दिवप ना म्हणून। मागीर हांव फुडें गेलो आनी परती जेन्ना रिटर्न येतालो पळय तेन्ना गाडी अशी हालपा लागली। म्हाका डावट पडलो आतां ह्या गाडयेक कितें तरी प्रॉब्लेम आसा टायराचोच आसतलो म्हणून। सो पयलीं हांवें कितें केलें मॅकानीक जे आसा न्ही तेजे फुड्यान गेलो आनी दाखयलें तेका। तो म्हणपाक लागलो कितें फाटलो टायर मातसो पंक्चर आसता म्हणपाक लागलो। तें व्हरून दाखय म्हणपाक लागलो। हांवें व्हरून दाखयलो पळय न्ही आनी तेणें पळयलें जाल्यार कितें आहा पळय बारीक टायराक पंक्चर आसलो। आनी मागीर तो काडलो तेणी क्लियर केलो आनी मागीर म्हणपाक लागलो म्हाका कितें टायर सामको प्लेन जालो म्हणपाक लागलो। सो आतां चेंज केल्यार बरें म्हणपाक लागलो। ओके चेंज कर सांगलें सारकें। चेंज करून हांव पळय नवो घातलो टायर न्ही येयलो हांव। सो आतां गाडी कितें ठीक ठाक कांयच प्रॉब्लेम जायना हल्ला कांय ना। फालतून जर घेवन गेले न्ही बरें उमेदीन घेवन वतलें।
फुडें गेलो पळय तेन्ना दिसनासलें हालत काय कितें तें, पूण जेन्ना हांव म्हादेव हाडपाक गेलें ना तें सामकी एक सारकें वयतालें. बरें जालें आतां टेंट चेंज केलो, आतां काय प्रॉब्लेम जावपा ना इतले बेगीन तरी.